माता म्हणजे कवितेचे नाव जावन आसा माता. तू धरतरी तू ममता तू मळप तू माता. तू धरतरी तू ममता तू मळप तू माता. तू दुर्गा तू चंडिका. तू जननी तू मोहिनी तू नारायणी तू गौरी तू महिषासुरवदिनी. तू दुर्गा तू चंडिका तू जननी तू मोहिनी तू नारायणी तू गौरी तू महिषासुरवदिनी. तू शैलपुत्री तू ब्रह्मचारिणी. तू चंद्रगटा तू कुष्मंडा. तू स्कंदमाता तू कात्यायनी तू कालरात्री तू महागौरी तू सिद्धियात्री. तू शैलपुत्री तू ब्रह्मचारिणी तू चंद्रगटा तू कुष्मंडा. तू स्कंदमाता तू कात्यायनी तू कालरात्री तू महागौरी तू सिद्धियात्री. उपवास तू करता घटस्थापना तू करता. देवाची पूजा तू करता फुलांनी तू सजयता. दिवे पेटवून उजवाड घरात तू हाडटा. उपवास तू करता घटस्थापना तू करता. देवाची पूजा तू करता फुलांनी तू सजयता. दिवो पेटवून उजवाड घरात तू हाडटा. तुज्योच ह्यो रात्री आयली नवरात्री. तुज्योच ह्यो रात्री आयली नवरात्री. तुझेच हे 9 दीस हासत तू राव. तुझेच हे 9 दीस हासत तू राव. चढय आंगार त्यो रंगरंगीत साडयो. चढय आंगार त्यो रंगरंगीत तुज्यो साडयो. धनी तुजो जाणटा ताच्याच खातीर तू वर्सभर उपवास करता. धनी तुजो जाणटा ताच्याच खातीर तू वर्सभर उपवास करता. जिवाचे रान तू करता राती येवन हांव जगयता. जिवाच्यो राती तू करता राती येवन हांव जागयता. राती त्यो किर्तनाच्यो नाचाच्यो सांगाता निश्टिनीच्या नाचत जागोवपाच्यो. राती त्यो किर्तनाच्यो नाचाच्यो सांगाता निश्टिनीच्या नाचत गाजोवपाच्यो. साडयाच्या रंगांनी ताका तू रंगयता. साडयाच्या रंगांनी ताका तू रंगयता. देवाच्या माथ्यार फुलां चडोवन ताकाच तू सजयता. देवाच्या माथ्यार फुलां चडोवन ताकाच तू सजयता. दिवे ते पेटोवन ताच्या जिवाक तू उजवाडायता. दिवे ते पेटोवन ताच्या जिवनाक तू उजवाडायता. हासत तू राव मजा करीत तू राव. हासत तू राव मजा करीत तू राव. रंग भरीत तू राव उपवास करीत तू राव. रंग भरीत तू राव उपवास करीत तू राव. उजवाड दीत तू राव नवरात्री साजरी करीत तू राव. उजवाड दीत तू राव नवरात्री साजरी करीत तू राव. तू शैलपुत्री तू ब्रह्मचारिणी तू चंद्रघटा तू कुष्मंडा. तू स्कंदमाता तू कात्यायनी तू कालरात्री तू महागौरी तू सिद्धियात्री. तू शैलपुत्री तू ब्रह्मचारिणी तू चंद्रघटा तू कुष्मंडा. तू स्कंदमाता तू कात्यायनी तू कालरात्री तू महागौरी तू सिद्धियात्री. हॅपी दशहरा. देव बरें करूं.